सरकारान धर्मांतर विरोधी कायदो करून धर्मांतरणाचे प्रकार खंय बंद करचे। एक बेगिना बेगीन एंटी हिंदू कन्वर्शन एक्टूय गव्हर्मेंटा कडेन मागता ते बेगीन पास करचे, जशें गुजरात आनी बाकी स्टेटान आसा तशें, आनी आमचे गोवा सेफ रावचे आनी आमचो धर्मूय सेफ रावचो। इतलेंच सांगता, हांव चड सांगिना, कारण तेंची चॅलेंज आमी एक्सेप्ट केल्या एंड वी वील फायट फॉर इट। सो तांकां आतां कोण पळय कन्वर्ट जाल्ले बाटकी आसा न्ही, तांणी येवचें आमच्या फुड्यान विथ द्या प्रूफ। वी हॅव गिवन आवर प्रूफ नाव, so ask them to come front of media and show what they have the proof to prove them innocence. And जी DGPन जी कमिटी बसयल्या इन्क्वायरी, I hope they will do the justice for Hindus and Goans. आमी मेळटले रॅली जावनी न्ही, आतां मातशें कितें जालां सगळींच बिजी उरल्यान, सो रॅली जाल्या उपरांत आमी ताबडतोब सगळीं लेटरां ड्राफ्ट करून गव्हर्मेंटाक मेळटले, गव्हर्नराचो अपॉइंटमेंट घेता हांव, सो वी वील इन्फॉर्म। आनी आतां सद्या CMूय ना न्ही, एज पर मनोहर पर्रीकर इज कमींग नेक्स्ट वीक, सो आमी कन्फ्यूज आसा की कोणाक वचून एड्रेस करपाचें, कोणाक मेळपाचें तें। डॉमनीक आनी जॉयल जोडप्यांची फाटभूंय क्रिमिनल, तांची आनी तांचे फटिंगाची खंय चवकशी जावंक जाय। फ्रॉड कपल जे आसा डॉमनीक आनी जोएन, 5 पिलर्स चर्च, क्रिश्चन चर्च ह्या नांवान जे सध्या ऑपरेट करता, ताका एक्सपोज करपाच्या प्रोसेसान म्हणजे बरीच वाड जाल्या, म्हणजे सगळ्यांक तांची रियलिटी जी आसा ती कळूंक लागल्या। 2-3 दिसांनी म्हणजे आमी वेगवेगळ्या हाजेर ब्रिफींग करून, DGPचें ब्रिफींग जाल्या उपरांत तो कितें करतालो की ताजे पेड थोडे कार्यकर्ते जे आसात, म्हणजे कोण तरी एक विजय पिंटो काय असोच कोण तरी, सो तो परत परत येवन तुमकां क्लॅरिफिकेशनां दितालो। आनी आमी ज्या प्रकारचे ताजी पार्श्वभूमी जी आसा डॉमनिकाची आनी जोएनाची गुन्हेगारी पार्श्वभूमी, ती दाखोवपाचो आमी म्हणजे आरोप न्ही ते आमचे, आमी सत्य तुमच्या समोर मांडले। आनी काल त्या विजय पिंटो काय कोण तरी ताचें नांव जें आसा तें लक्षांत येना म्हज्या, ताणें एक असो आरोप केलो आमचेर, प्रतिआरोप, की आमी जे आरोप जे करता, एक म्हणजे हांव, हे आमचे आरोप न्ही, आमी सत्य जे आसा, हे फ्रॉड कपल जे आसा ताज्या बाबतींतलें सत्य जे आसा तें तुमच्या समोर मांडलां, तातूंत आमकां यत्किंचीतय शंका ना। प्रुडंटा खातीर चेतन गवस।